आज हांव आम आदमी पक्षाच्या प्रायमरी मेंबरशिपीचो राजिनामो दिला आनी पक्षांतल्यान भायर सरला। फाटलो एक देड म्हयनो पयलीं म्हाका कोवीड इन्फेक्शन जाल्ल्या कारणान थोडे दीस हॉस्पिटलांत रावचो पडिल्लो। त्या वेळार हांवें जनरल सेक्रेटरी पदाचो राजिनामो दिल्लो, कित्याक त्या वेळार म्हजे कडेन काम करप शक्य जावचें नाशिल्लें म्हणून। आयज राजिनामो म्हजो हांवें इंटरीम कन्विनर राहुल मामरे हाचे कडेन सादर केला आनी जे दिल्लीकसून एक पंगड येवन गोंयांत वावुरतात तांच्या मार्गदर्शना खाला राहुल मामरे आनी ताच्या सांगात्यान पक्षाची कामां फुडें व्हरप बरे भशेन जावचें अशी इच्छा बाळगितां आनी तांकां शुभेच्छा दितां। पक्षाच्या संविधानांत 3 C आसा। C म्हणजे कॅरेक्टर, कम्युनलिजम आनी करप्शन। हांव एक थोडो जुन्या वृत्तीचो मनीस आनी आयचें जें वातावरण पक्षाचें पळयलें जाल्यार हे 3 मुद्दे घेवन फुडें वचप शक्य जातलें काय कितें अशें एक मनाक दिसपाक लागलां। पक्ष ह्या मुद्द्यांचेर खंय तरी तडजोड करता काय कितें असो प्रस्न मनाक उप्रासला। फाटल्या 4 वर्सांक पक्षान आसतना आनी खासा करून पक्षाचो जनरल सेक्रेटरी गोंय फाट्याचो ह्या पदाचेर आसतना सगळ्या व्हॉलंटियरांनी जो म्हाका विश्वास म्हाजेर दवरलो आनी म्हाका काम करपाक जो एक तेंको दिलो, आदार दिलो, म्हाज्या सांगातान ज्यांच्यांनी काम केलें तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक हे व्हॉलंटियर जे आसा आम आदमी पक्षाचे ते सगळे सेल्फलस, तांकां कसल्याच पयशांची अपेक्षा ना, कसल्या पावराची अपेक्षा ना, जावं आपल्याक कितें फायदो मेळटलो वो ना हाचेरूय ते केन्ना विचार करिना। वयल्यान ते आपल्या बोल्सांतले पयशे म्हणून पक्षा खातीर वावुरतात। ह्या सगळ्या व्हॉलंटियरां खातीर आज वो पक्ष जो आमी फुडें व्हरपाक शकले ताचें श्रेय सगळें ह्या व्हॉलंटियरांक हांव दितां। तशेंच आमचे आदले कन्विनर एल्विस गोम्स हांचें मार्गदर्शन वेळा वेळार मेळ्ळें। तांणी म्हाका खूब मोलाचो सल्लो प्रत्येक वेळार दिलो आनी तांच्या सांगातानूच हो पक्ष आज जें कितें आमी करूंक शकले तो आमी केले। तशेंच गोंयांत जे मुद्दे आसतात, जे विशय आसतात ते आमी घेत राविल्ले। हांव जरी आज खंयच्याच पक्षांत नासलो तरी गोंय आनी गोंया खातीर आनी गोंयच्या मुद्द्या खातीर सदांच उपलब्ध आसतलों।